सगळ्या दक्षिण गोयच्या उदकाची व्यवस्था करपाक म्हणून सरकारान साळावली धरण बांधले आणि त्यांना कुर्डीच्या लोकांनी आपल्या गाव घरदार आणि शेताभाटाचेर उदक सोडले. 1984 हो गाव धरणाच्या उदकापोना गेलो. गावाबरोबर सोमेश्वराचे देवळूय. त्यांना सांव दर मे महिन्यात उदक कमी झाल्या उपरांत पन्नो कुर्डी गाव दिश्टी पडटा. पूण गावात वचपाक वाट मेळनाशिल्ली. 3 वर्सां फाटी थंय वाट केली आणि सोमेश्वराचो वर्सुकी उत्सव सुरू झालो. 2-3 वर्सां पयलीं हांगा येवपाक आमकां ह्या उदकांतल्यान येवपाक आमकां स्थान मेळ्ळें आनी हेचे पयलीं दोन वर्सां पयलीं सेंट्रल गव्हर्मेंटान डॉक्युमेंट्री काडपाक लोक धाडल्यान त्या लोकांनी फोर्स करून आमकां हांगा हाडले आनी हांगा आमची झाडां बिडां सगळीं मारून आमी देवाची मुर्ती आमकां मागीर दिसली. मागीर कांय लोक हांगा येवपाक लागले, दर्शन घेवपाक लागले. 3 वर्सां पयलीं आमी हांगा उत्सव सुरू केलो. तो त्या उत्सवाक सगळे भावीक सेवक सगळे येवन हांगा हो उत्सव मनयतात आनी हांगाचा जो जो 1.5 ते 2 हजार लोक आपली उपस्थिती लावन ह्या कार्याक शोभा हाडटात. आनी मुख्य म्हणजे कितें, हो सोमेश्वर देवस्थान जरी बुडून गेले असले तरी हो सोमेश्वर देवस्थान अजून बरी हांगा आसा. तेजे ते स्वयंभूलिंग आसा, तेजे स्वरूप हे हांगा आसले कडेन आसा समजा. तेजे कारणान लोकांक ह्या देवाची चड श्रद्धा आसा आनी हे पंचक्रोशींतलो म्हणजे पंचक्रोशींतले लोक हांगा येतातच आनी गांव भोंवते सगळे जे लोक कुड्डीकार म्हणजे आसा हे गांव हे देवा ते केन्नाच विसरना. आमगे थंय जो चैत्र पौर्णिमा महाशिवरात्री दसरोत्सव जातालो तसोच हांगा आमी करपाचे प्रयत्न करताले. पूण तो ते जायना, फक्त आमकां 1 महिनो सवड मेळटा. फक्त मायाची 1 तारीख ते 30 तारीख पर्यंत हे अशी उगडी उरता. हें जें देवूळ तुमकां हांगा दिसता हें खूब देवूळ व्हड आशिल्लें, पूण 1984 साळावली डॅम कंप्लीट जाले नंतर हाजो फुडलो भाग जो आसा 75% पोर्शन हे देवळाचें आमचे मोडून सगळे दुसरी गांवां रिहॅबिलिटेशन जे रिहॅबिलिटेशन कॉलनी आसा थंय देवूळ बांदपाक म्हणून व्हेल्लें आसा. आनी फाटल्यान तुमकां आतां फक्त गर्भकुडी दिश्टी पडटा. त्या गर्भकुडीक ते देवाचे श्री सोमेश्वराचे लिंग आसा जे अति पुरातन आसा. हे देवस्थान कोणें स्थापन केल्ले हाजो उल्लेख सारको दफ्तराक सुद्दां मेळना. पूण 1882 सालाचे एक पोर्तुगीज गॅजेट सांगता की अष्टग्राम म्हणजे श्री चंद्रेश्वर देवाचे 8 ग्राम जे आसात, 8 ग्रामा पैकी हो 1 ग्राम. हे ग्रामा रावणारे पयलीं जे आदी कोण स्थानीक लोक आशिल्ले ते लोकांनी हे देवूळ स्थापन केले म्हणून. आतां हो गांव हांगा ह्या दिसांनी मे म्हयन्याक उदक सामकें कमी जाले नंतर खंयच्यान तरी वांटो मेळटा तशें आमी येवन आनी आमचे बरोबर गोंयचे हे गांवांत न पयले अशी भक्त देवा मानणारे आनी गोंय भायले लोक सुद्दां पयलींचे पुरातन काळांतले सोमेश्वराचे जे कुळावी बिळावी मुळाचे अशें म्हळ्यार ते सुद्दां लोक हांगा येतात. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक.